सांगपाचें म्हणल्यार तुवें सांगला ते भाशेन हांव सदांच पयलींसान तो जो भुतानी जो प्रोजेक्ट आसा ताका लागून आमी ओपोज करीत आसा आनी म्हजो सदांच आमच्या लोकांक ते ओपोज करता, तांकां म्हजो सदांच सपोर्ट आसता. आनीक फाटीं जे एज अ एमएलए म्हणून जे हांवें कितें म्हजें कितें कॉरस्पोंड जे हांवें डिपार्टमेंटाक केलां, बाकीचे सगळे पंचायताक म्हणनासतना, टीसीपीक म्हणनासतना, बाकीचे जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तांकां ऑलरेडी हांवें जो प्रोजेक्ट आमकां नाका म्हणून ऑलरेडी आमी सांगलेलें आसा. आनी तुमकां खबर आसा, एसेंब्लीक देखून हांवें हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून हांवें सांगलेलें घेतलेलो आसा. तसोच आतां आतांय लोकांक जेन्ना आयज पब्लीक मिटींग मागली तेन्नाय हांव आतां हाजीर जाल्लो आसा, कित्याक आमकां तो लोकांक नाका तर आमकांय नाका. आनी हो प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार हांगा सांकवाडे जो इतलो मेस जाल्लें आसा, इतलो हे प्रोजेक्ट येयल्ले आसा, हेच्यान पयलीं कितलेशे प्रोजेक्ट येयले, हे कोणें हाडले? म्हाका दिसता हे आमचे जे कोण एक सरपंच पंच जे आहा तेंच्यांनी हें सगळें हाडून हांगासर भरलेलें आसा. हें आयज पासून होच प्रॉब्लम सांकवाडेची विलेज वो सांकवाडेची पंचायत म्हणल्यार म्हाका दिसता आख्खें वयर सारकें मेस केल्लें आसा. म्हाका जाय आमचे इतले हे प्रोजेक्ट इतले येवपाक नाका. आयज आमी दोगांय जावं हे आमचे मेर्सियाना वा हे आमचे कोर्तालीचे झेडपी, आमी दोगांय आनी हांव एज अ कोर्ताली एमएलए म्हणून आमी दोगांय हांगासर हांगा सपोर्ट करपाक येयल्ले आसा.